आज पहिले पोटी जेजूक आपल्या काळजांत स्वीकार करून एरगमीस भेटयतात. पेन्सिया फेर्नांडीस एडबेटू तशेंच एल्टन रियोन फेर्नांडीस पुत्तूर हांच्या तत्व संगतां देवाक आमच्या जिवितांत केल्या स्वरूपांक अर्घन जावन एमिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी पुनर्जीवन झाल्या जेजू क्रिस्ताची शांती, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचे न या युक्रिस्ताच्या मेजभोवती हजार जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक हार्दीक स्वागत. आज आमकां दोगां जाणांक म्हाका प्रिन्सियाक आनी एल्टनाक व्हरत संतोशाचो दीस. जायत्या दिसा तावन राखून रावली संतोशाची घडी पावल्या. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी राखून असलो जेजू वुंड्या आनी वायना रुपान पयल्या पुटी आमच्या काळजांत येता आनी आमकां आत्मीक कारणान दादोशी करता. ह्या खातीर देवाक आमी अर्घा दिता. सांगातच आमकां जेजूक सेम तयार केल्या आमच्या विगार बापांक, सहायक विगारांक, धार्मीक भयणीक तशेंच देवभिरांतीन वाडयल्या आमच्या आवय बापायक, पोदर मदरनीक आनी सरसेऱ्यांक आमी ह्या बलिदाना वेळी मागता. आमच्या पातकाची दूख धरून सांगात आतां आमी म्हणूया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां मनान चिंतून वायट आदर आनी बरे हांवें सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळ करू आमचे सर्व पातकां बोक्सर आमकां सस्नांच्या जिवितांत पावू. Oh,
देवा प्रामाणिक सद्या काळजांनी तू रावताय म्हण तुवें आमकां भास दिलाय तुका फवत असलें बिडार आमी संशाक तुज्या खुशे परमणें जिवंक आमकां आदार दी हे आमी मागता आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना लेवितांच्या पुस्तकांतले वसा सर्वेस्परान मोयजेक आनी अरुणाक म्हळें एका मनशाचे कातीचेर सूस वा फोड वा कद दिसूं येता जाल्यार ताका कोड लागला म्हूण चिंतूंक कारण आसा देखून ताका याजक अरुणा लागीं वा ताचे पुता मदल्या एका याजका लागीं बरोवंक जाय तो मनीस कोडकार तो अशुद्ध याजकान तो अशुद्ध म्हूण प्रगट करूंक जाय ताका माथ्याचे कोड लागला कोड लागल्या मनशान पिंजलेली मुस्तायकी न्हेसूंक जाय आनी आपले केस उगे नासतना सोडूंक जाय ताणे आपल्यो विशो दंपूंक जाय आनी अशुद्ध अशुद्ध म्हूण बोव मारूंक जाय पिडा आसा पर्यान तो अशुद्ध देखून ताणें एक सुरो जिवंक जाय ताणे शिबिरा भायर जिवंक जाय देवाचे उतर हे
जा पावलोन कोरेगारांक बरयला पयल्या पात्रांतले वासप भावा भयणीनो तुमी खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात ते सगळे देवाचे महिमे खातीर करा जू देवांक जावं हेर जातीच्यांक जावं देवाचे पोयत सभेक जावं वायट देख दिनाकात हांव जाल्यार म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना समेस्तांच्या फायद्याक पडाशे सहसंगतींनी सकटांक मानता तशें चलता अशें समेस्ता बचाव जावच्याक देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमीय म्हजो पाटलाव करा देवाचें उतर हे सर्वेश पाव तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मार्का प्रमाणे जिजु क्रिस्ताची शुभवार्ता बोला तुका सोबिया एक दीस एक खोडकार जिजु सरशी येवन ताचे मुखार सर पडून अशे परातें लागलो तुवें खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जिजूक ताचे सुरसुरे बगले ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका अपडलो म्हणे हांव खुशी व्हरता नितळ जा तक्षणच ताचें कोड नपयस जालें आनी तो नितळ जालो उपरांत जेजून ताका कडक ताकी दिवन म्हणे पळय हे विशीं कोणाक सांगिनाका शिदा ह्या जागा सरशी वचून ताका दुखा दाखय आनी तूं न्हिदून नितळ जाल्ले खातीर मयचेन फरमायल्ली खाणीक भेटय हे समेस्तांक एक रुजवाज जावं पूण तो भायर गेल्लोस सगळ्यांतल्यान ही खबर पगड करूंक लागलो की जेसूक खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचूंक जावंक ना देखून एक सुरो सुवातांनी ताका रावचें पडटालें तरी चराय कशेंचो लोक ताचे सरशी येवनच आसतलो देवाचे उतर हे हांव खुशी व्हरता नितळ जा क्रिस्ताते मघाळ बावन आनी भेणीनो आनी आयच्या दिसा प्रिंस आनी एल्टान पयले पावटी एवकरिस्तान जेजूक आपल्या काळजांत ते स्विकार करतात देवाची खुशी आनी आमचो मेस्तांची एकारितेची आशा देवाक आमच्या काळजांत स्विकार करची आनी आमचो मेस्तांक अर्थ संतोसाची घडी कित्याक तांचे सांगता आमी त्यास येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी स्विकार करता हांव खुशी व्हरता नितळ जावं तसो जेजू आज तेणेतल्या भुरग्यांच्या काळजांत आनी आमच्याय काळजांत येता आनी आमी हर एकली नितळ जावंक आत्मीक सक्तीनी नितळ जावंक आमकां आज जेजू एक अवकास करून दिता आमच्या काळजांत आयलो जेजू आमकां हर एकल्यांक आत्मीक संगतेनी नितळ करता देवाचे वचपांक सरी जावन जर आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक जर एक संदर्भ तुमचे मुखार दवरचे तर मनशाक गौरव आमी समेस्त देवाची भुरगीं एकाच देवाची भुरगीं म्हूण एकामेकां लेखून त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय तर आमच्या समाजाचेर थोडे वर्सां आमी पाटी एकडे नदर घाल्या तर ह्या समाजांत विविध धर्म आसात मनीस हर एक देवाचे भुरगीं मनशाच्या सारक्या सोने स्वरुपा रसल्लो
पुणू तस मनशान ह्या संवसारांत हजारो लाखांनी धर्म घातलात. आनी सांगात आस ह्या समाजेंत जात खात उंच खेळ म्हणलो मान भाव एका जातेच्यान सांगता अनेकान व्यक्तीन धर्माच्यान जाते खातीच्यान जेवंक ना सांगता बसोंक ना शिकोंक ना काम करूंक ना. आनी तसल्या समाजेंत सकयल्या जातेचे म्हणटा आमी तांकां समाजेंत कुटुंबांत पयस बसोवचें. वर वेंगड तांकां मनशां लागीं येवंक नासतना वर वेंगड तांकां बसोवचें. सांगतास हर एका जाते खाती धर्माच्यांत थंयसर रुली रेग्रो नियमा संप्रदाय ह्या स संगतीनी कितें केलां मनशाक वेगळें केल्यात मनशां संबंदांक पयस केल्यात मनशां दिवचो तो गौरव उणो जावंक पडला. आपल्याच रुली रेग्रो नियमा संप्रदायांत आपणाक सुवडपणान मनीस ह्या समाजेंत जेवन आसा तें आदीं आसलें अजुनूय आसा म्हणजे क्रिस्तो धर्मादी आसा आनी हेर धर्मादी आमच्या खेळ सडेत आसा ते आमी समजून घेवया. आनी जर कोणाक मारेकार पिडा आयली त्या व्यक्तींक ती पळोवची रीत तांकां पयस दवरची ती रीत पळयत आसतना खंडीत जावन आमकां एखाद्या दिसो कांटाळो येता. जर प्रस्तुत आमच्या दिसांनी नदर गेली तर ह्या कोरोना पिड्या वरवीं फाटल्या दिसांनी मनशाक मनीस पयस दवरलेलो मनीस पिडा आसल्या वेळार तांकां पळयली ती रीत मनीस कोरोना पिड्या वरवीं मरण पावल्या उपरांत तांकां तेणी केपिल्ली ती रीत खंडीत जावन मनशां गौरवाक देव खंडीत हे स्विकार करूंक सोसूंक साध्य ना असली परिस्थिती. तर हाच्या पयल्या वाचपांत जर आमी नदर केली तर वाचप आमी समजून घेतल्या तर यशस्वी करा तेची पिडा कोडाची कोडकाराची ती पिडा लागल्यांक जुदेव वाहेर मैयेच्या त्या खाळार कितें रुली रेग्रो नियमा ताणें करूंक आसले ते पयल्या वाचपांत आमी समजून घेतलें. कोणाक कोड लागलो त्या व्यक्तीन ह्या जागा सरशें वचून आनी ते ह्या जागान तो अशुद्ध म्हूण परगड करूंक जाय आसलें. आनी त्या कोड लागल्या व्यक्तीन पिंजिल्ली मुस्तायकीन वचून केस ओगे नासतना एक सरी जिवंक जाय आसलें. समाजान ताका पयस दवरलो लोकांनी ताका पयस दवरलेले लागीं येवंक नातल्ले आनी ती कोडाची पिडा आयिल्ली एक नालिसायेची अपमानाची बेजारायेची ती पिडा जावन आसली. लोक त्या पिडे कांटाळतलो जावंक शिकपी आशिकपी दुबळो वाग्रेस्त त्या कोडाची पिडा आयिल्ल्यांक जात कात धर्म ना पूण मनशां गौरव दिवंक आसले ते त्या कोडाच्या पिड्या वरवीं दिवंक असाध्य आसले ते त्या खळार. तर मग हाच्या भोवान असल्यास एका खोडाच्या पिड्या लागल्याक हाजे सुवार तेचे उतरां मेळकाली जेसू त्या खोडकाराक बरो करता गूण करता. जेसूक मनशा लागीं त्या पिड्या आयला येवंक ना तरी जेसू ताका आपडता आनी बरें करता. जर त्या गणितांत खोडकाराक बरें केल्या त्या गणितांत तीन व्यक्तीचे तीन विशेश शिकोवण ते नियाळ जर आमी केल्या तर विशेश रितीन शिकोवण आमकां फावो जाता आनी येव करी सगळ्या जेजू मुखार आमकां हे शिकोवण फावो जाता. जर तें भुरगीं स्विकार करता देव करिस्तान तर आमी स्विकार करता आनी आमी जेजूक स्विकार केली आमी कितें करूंक जाय कसले जिवीत आमी जिवंक जाय म्हणलें त्या तीन व्यक्तींच्या गणिता मुखार आमी नियाळ करया. पयल्यान जुदेव लोक कोड लागल्या त्या व्यक्तींक जुदेव लोक कितें रुली रेग्रो नियम आसली ते पाळच्या खातीर ते नियम ते घट्ट धरन त्या व्यक्तीक पयस दवरतले. कोडा लागल्या व्यक्तीक ते पातके म्हूण ताणें वलायले विशेश नियमा निर्बंध तांकां आसा केल्ले आनी समाजे तावन बहिश्कार केल्ले मनशा गौरव तांकां नातल्ले आनी तांकां कुटुंबांतावन समाजे तावन पयस रावंक तांकां पयस रावन ताणें जिवीत जियोवंक आसलें आनी असले ते दावळे आसले त्या संप्रदायाचे ते लोक. जर आमच्याच कुटुंबांत आमच्या समाजांत आमी नदर गेल्या जर दवळ आसले ते सुदैवांचे चिंताप जर आजुनी आमचे ते आसा गे पेल्याक पिडा येता आसतना कश्ट येता आसतना आमचो मनोभाव कसलो जावं कुटुंबांत जावं भुरगेचेंत जावं समाजेंत कश्टच्या व्यक्तीक आमी पिडा कठीण पिडा आयल्ल्या व्यक्तीक आमी पयस करून आसावं गे आनी तो कोडकार कितें करता तो
तो नियम कितें आसले ते मरता आनी जेजू लागीं येता आनी जेजू कडेन विनंती कर मागता तुवें खुशी वेळार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता तुवें खुशी वेळार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता खंय तावन हे बावर्त पातयेणेचें उतर त्या कोटकारा पिडा थंय आयिल्ली खंय तावन त्या कोटकाराच्या पिडाक धैर्य मेळ्ळें जेजू लागीं वचूंक आनी नियमा मोडूंक जर ताणें जेजू लागीं गेलें विनंती केलें आनी जेजू ताका म्हणें हांव खुशी व्हरता नितळ जा हांव खुशी व्हरता नितळ जा म्हणून तो बरो जालो आनी परत जेजू ताका दाखयलें ह्या विशयांत कोणाकय सांगिनाका तरी त्या व्यक्तीन सगळ्यांतल्यान ताका बरें जाल्लें तें गजयत गेलो देवाक वडणीत गेलो तर आमी आमकां सवाल विचारूंक जाय त्या कोटकारा थंय आसलो तो भावार्थ पातयेणी आमचे थंय आसा गे त्या कोटकारान तें उसरली धैर्याद एक मेट जर समाजांत क्रिस्ताक भावार्थान उक्त्यान साक्ष दिवंक परगट करून ताचें उतर सांगूंक आमकां तें धैर्य आसा गे रुली रेग्रो नियम मनशाक गौरवाक विरोध येता आसतना ताचो विरोध झुजूंक न्यायनीत करून दिवंक आमकां धैर्य आसा गे जर येव क्रिस्तान जेजूक आमी स्विकार करता आसतना ते पातयेणी तो भावार्थ तें धैर्य येव क्रिस्तांतलो जेजू आमी स्विकार करता आसतना आमकां तें सर फावो जाता तिसऱ्यान जेजू कोटकाराक म्हणलें उतर हांव कशें वता नितळ जा म्हजे आनी तुमच्या जिवितांत जायते पटी आमी मागिल्ल्या वेळार हांव कशें व्हरता तें तुका जावं म्हळ्यार जेजू उतर सांगता पूण ताच्या कितें सांगता त्या जेजू न्हू ताणें नियम पळोवंक आसले पूण कोटकारा लागीं वचूंक नासले पयस रावन जेजून ताका उतर सांगीत आसले तुज्या उतरा प्रमाणे हांव कशें व्हरता नितळ जावं पूण जेजू तशें करूंक ना कितें केलें जेजून ताका आपडलें आपडूंक नासलें तरी जेजून आपडलें आनी ताका बरें केलें जर आज समाजांत पिडा आसल्यांक कश्ट आसल्यांक आमी तांकां सांगत जेजू सारकें आमी तांकां सांगत दिवन आसांगे जेजून ताच्या कुडीची पिडा मात बरी केली न्ही मोतीची पिडा ताका बरी केली संतोश दिलें समाधान दिलें चार जाणां सांगात जिवंक ताका अवकाश करून दिलो कुटुंबा पाटी वचून ताणें जिवनच्या अवकाश करून दिलो आनी ताका एखादें तेजी ददोसकाय शांती समाधान जेजून ताका फावो केलें ताका आपडणं बरें करच्या मुखांतर तर मगाच्या मान मेरो आमकांय आमच्या जिवितांत हिंस करूंक शकता तर आमच्या समाजान आमी नदर केल्यान तर कितें आमकां पळोवंक मेळटा ग्रेस्त ग्रेस्त जावन आसो दुबळो दुबळो जावन आसो संवसारीक ग्रेस्तकायेक आडंबराक मनशांनी वेंगलां आनी देवाक ताणें पयस केलां तशें दिसता संवसारी मनशांनी केल्ल्यो रिती रिवाजो नियमां संप्रदाय मनशान घट्ट धरल्यात आनी देवान दिल्ले ते मोगाचे उपादेस जायते पटी पयस केल्यात भुरग्यांक शिकप सोडलां आनी आवय बापूय तांकां उतर प्रायर नाका जाल्यात भुरगीं आसात कुटुंबाचे सांदे आसात पूण आवय बापूय आज उतर प्रायर अनाथ जाल्यात गिरेस्तकाय नव्यो नव्यो सवलत्यो आसात पूण कुटुंबांत संतोश समाधान मोग शांती ना आनी ह्या वरवीं मनीस दुबळो जावंक पावला ही परिस्थिती प्रस्तुत समाजांत आमी पळयता तर एवकरिस्तांतलो जेजू त्या जेजूक आमी स्विकार करता तसोच जेजू आमकां कितें करूंक सांगता खंयच्या रितीचें जिवीत आमी जिवंक आमकां सांगता आनी एवकरिस्तां जेजूक स्विकार केल्या वरवीं आमचे थंय कितें करूंक साध्य जाता आमी हर एकली एकामेकाक संगता जिवचें संगता वांटून घेवचें संगता मागचें पिडेस्तांक भेट करचें आनी तांकां आमचो संगत दिवचें कुटुंबांतल्या मालगड्यां संगता पिडेस्तांक तांचें जतन करून तांकां मोगान पळोवंक जेजू एक करिस्तांतलो जेजू आमकां आपण दिता कश्टांतल्यांक आदार दिवचें पेल्या मनशांक हर एकल्यांक समान रितीन गौरव दिवन एकामेकांक बक्षूंक आमकां आपण दिता देवान आमकां दिल्ल्यांतल्या हर एकल्यांतले ग्रेस्कांतलें जावं देणें तालेंत हर एक इल्लेशें पेल्याक वांटून दिवन सर्वांक समान रितीचें जिवे जिवन तांकां पळोवचे खातीर आमकां आपोवण दिता आनी अशें आमच्या मुखांतर येव करिस्तांतलो जेजू ताणें केल्लें तें मिसां एकामेकां करूंक तो आमकां फावो करता
तर मग अच्छा पावन म्हणून इन्हें तेल भुरगीं एक करिस्तान जेजूक स्विकार करता आनी हेच मीस हांव ताणी इमून धरून करूंक आसा आनी आमी वडयलां त्या भुरग्यांक एक करिस्तांत जेजू सारकें अनेक जिवीत ताचे मिसां मन धांवसून वरच्याक एकामेकां मोगान मनशां गौरवान आवय बापायच्या मोगान तर वचाक जबाबदारी आमी हरियेंतल्यांनी पाळूंक आसा आनी त्या भुरग्यांक तेंच मुखल्यान जिवी फावो जाता तर समयेचें मिसां आमी आमच्या भुरग्यां मुखांत मन धांवसून व्हरूंक साथ जाता तर जेजून आपल्या मिसां वापरांत पळय नातल्ली आपणे नातल्ली पिडा ना मनशाचें कस नात आमी हरियेंतली पातकी पूण एव क्रिस्तांतलो जेस एव क्रिस्तां मुखांत उण्या आनी वायना मुखांत आमच्या काळजांत येता आमी अस्कत आमी उण्या बाबार्थाचे आमी मातके तरी जेजू आमच्या काळजांत येवन आमचें काळीज आपडटा कशें कोडकाराक आपडलें तशें जेजू आज आमच्या काळजाक आपडटा आमचें मत आपडटा आमचें कूड आपडटा आमच्या संगता तो जी येता तर मोगाच्या भावान म्हणिनो ह्या संवसारी थोड्या दिसाचें जिवीत कसो देव बरो तशें आमी समेस्तां बऱ्या मनाचे व्यक्ती जावं जिवंक एक करिस्तांतलो जेजू आमकां आदार दिवं दी निमाणे ह्या सो थोड्या दिसाचें जिवीत आमी जिवन सर्गींच्या राजाक आमी पैणकर वेता आसतना आमी एक उगडास सोडया कन्नडांतलें तें उतर वळीत माड मनुशा नी इरोदू मोरे दिवासा वळीत माड मनुशा नीनू इरोदू मोरे दिवासा